सगळे आमचे कोण बरे मागपी आसा आनी हे दादाचे सासायचे आसा ते हांगा जमतले 12 सुमार हांव 15 मिनटाचें भाशण करतलो. भाशण अशें न्हू तुमकां संबोधीत करतलो. हो जर विरोध आमी करतात जाल्यार हो विरोध कशे तरेन फुडें व्हरपाचो तेजेर. सो आतां 9:30 गेलो, जशें हांवें व्हिडिओ काडून म्हणलें 9:30 गेल्लो, 9:30 ते 12 सुद्दां हांगा बसलेलो आसा. म्हागेले 3 पुट्टे आसा. 3 पुट्ट्याचेर म्हाका फक्त तुमचे WhatsApp नंबर आणि तुमचो गांव खंयचो तो जाय. म्हाका कोणाचेच नांव नाका. जे दिसा मेजर एज्युटेशन जर सरकार आयकना आयच्या ह्या सांगण्यान आणि हे सगळे लोक जमतले त्यांच्या सांगण्यान जर सरकार आयकना जाल्यार मोठे आंदोलन हे समाज सगळो आमचो गावणेचो वाठार बांदोडेचो पुराय वाठार घेवन आणि जे ह्या दादाचे आशिर्वादान हांगा येतात तितले लोकांक घेवन एक जन आंदोलन करपाचो विचार आसा हे सरकाराच्या विरोधात. सो मागता हांगासरल्यान तुमी कोणाकूय जर अर्जंट काम आसा वयतले जाल्यार आपलो WhatsApp नंबर ते पेजींचेर बरयात आणि तुम्ही खंयच्यान येयले तेच बरयात. देव बरें करूं. श्री कदमगाव दादा तुझ्या शब्दान श्री नागेश महारुद्र देवाचो शब्द घे. श्री बेताळा देवाचो शब्द घे. श्री रवानाथ भूतनाथ देवाचो शब्द घे. श्री पीरा देवाचो शब्द घे. श्री ग्रामपुरुष देवाचो शब्द घे. श्री कुड्या मारवा देवाचो शब्द घे. श्री महालक्ष्मी देवीचो शब्द घे. श्री मेस्ता खुटयेचो शब्द घे. पाटण्याभूमी श्री विठोबा देवाचो शब्द घे. बोकडबाग श्री मारू देवाचो शब्द घे. पंधरा श्री रामपुरुष गौडपुरुष देवाचो शब्द घे. श्री पूर्वाचार्य देवाचो शब्द घे. श्री खतरबा देवाचो शब्द घे. श्री देवखासना देवाचो शब्द घे. श्री जैन ब्राह्मण 5 पुरुष देवाचो शब्द घे. श्री मारेगणा देवाचो शब्द घे. श्री वैणापुरीस देवाचो शब्द घे. श्री ताल्लेखन्ना देवाचो शब्द घे. श्री खुटीराम पुरुष देवाचो शब्द घे. श्री माणा गुरु देवाचो शब्द घे. श्री ब्रह्मो विठोबा देवाचो शब्द घे. श्री बोमले पुरीस देवाचो शब्द घे. श्री सतरकार पुरीस देवाचो शब्द घे. श्री मळकरा दादाचो शब्द घे. श्री उडिया देवसाराचो शब्द घे. श्री दायमोडगार पुरीस देवाचो शब्द घे. श्री भोम पुरीस देवाचो शब्द घे. श्री भूता देवाचो शब्द घे. श्री खणी देवसाराचो शब्द घे. श्री भोम तळयेचो शब्द घे. श्री करमणकार देवाचो शब्द घे. श्री गडवणा देवाचो शब्द घे. श्री घडी देवसाराचो शब्द घे. श्री गणपती देवाचो शब्द घे. या बांदोड्या भूमीच्या सगळ्या देवाचो देवीचो त्या त्या जाग्याच्या राखणदाराचो शब्द घे. या धाचो शब्द घे. या जाग्याचो तू राखणदार. आयज हांगा तुझ्या पायाकडे राजिनकार समाज येयल्ले आसा. हे कदमगाव दादा महाराजा याच्या पहिली या परिसरात खूप मोठे संकट येयले. त्यांना गावकरी तुझ्या पायाकडे आयिल्ले. त्यांना ते संकट तुवें पयस करून या गावकऱ्यांक तशेंच हो परिसर सांबाळलेलो. तू सदांच सामाजिक किंवा वैयक्तिक संकटात एका उल्यार पावता. सगळ्यांची मनोकामना पूर्ण करता. तशेंच आयज एक खूप मोठे IIT प्रकल्पाच्या नांवान या परिसरात येयल्ले आसा. त्या संकट पयस जावपाक जाय. एक खूप मोठो सरकारी प्रकल्प असा. हो प्रकल्प या परिसरात जावपाक जायना. हो प्रकल्प जर या परिसरात जालो जाल्यार खूप मोठ्या प्रमाणात बारीक मोठे जीव जंतू नष्ट जातले. जनसमुदायाच्या जगण्याचेर वाईट परिणाम येतलो. झरीच्या पाणी नष्ट जातले, काबार जातले. काजू कुळागरां भाटां काबार जातली. तशेंच भुरग्यांक खेळपाक ग्राउंड ना जातलो. गोंयकारांक माय घालपाक जागा ना जातली.
म्हणून हो प्रकल्प या परिसरात जावपाक जायना. आयज हो राजिनकार समाज तुझ्या पायाकडे येऊन मागता. तशेंच हे दादा सगळ्यात महत्वाचे, तुझ्या ह्या अस्तित्वाक धोका निर्माण जातलो, तुझ्या फेरयेच्यो वाट्यो नष्ट जातल्यो, काबार जातल्यो, बंद जातल्यो. म्हणून हो राजिनकार समाज तुझ्या पायाकडे येऊन मागता. हो IIT प्रकल्प ह्या परिसरात जावपाक जायना. कसलेच प्रकल्प केन्नाच ह्या परिसरात येवपाक जायना. हे देवा राखण करा. हो राजिनकार समाज आजपासून ह्या IIT प्रकल्पाक विरोध करपाक सुरवात करता. सगळ्यात पहिली आमकां तुजो आशीर्वाद जायो, चारूय वटेन साथ मेळपाक जायो. आमचे मदीं कसलेच वायट विचार येवपाक जायना. आमचे मदीं सदांच एकवट उरपाक जायो. कसलीय सुवाद विवाद जावपाक जायना. कसलेच अडे अडचणी येवपाक जायना. आमचे कडल्यान कसलीय चूक जाली जाल्यार ती तुवें सांबाळून घेवची. ही चळवळ फुडें व्हरपाक आमकां योग्य वाट दाखोवची. आनी हो प्रकल्प IIT प्रकल्प ह्या परिसरात येवपाचो बंद करपाक आमकां यश दी. सगळ्यांचे रक्षण कर, कल्याण कर, सांभाळ कर. श्री कदमगा दादा फक्त तो पावस न्हू, हो आशीर्वाद. सगळ्यांत पयली हे दादाच्या स्थळान रावन, ज्या स्थळान रावन हांवें पयलो व्हिडिओ काडलेलो तेजेर हांव उलयनात. सगळ्यांक म्हाजो आवाज आयको येता? त्या व्हिडिओतल्यान हांवें 3 व्हिडिओन सगळे मेन्शन केल्ले आसात. कितें कात कशें कितें तुमी सगळ्यांनी ते आयकलां आसतलें, बरोबर? ह्या स्थळानूच रावन परत हांव तुमकां सगळे गोंयकारांक विचार करता की आमकां IIT ह्या स्थळान जाय, आमकां जाय. एक प्रश्न जालो, आमकां IIT नाका. परत एकदा सांगता, एक रिक्वेस्ट करता, कोणेन आपलो व्हॉट्सएप नंबर आपल्या आमचे ते पेपर घेवन आमचे भुरगे आसा तेंचे कडेन बरोवनात जाल्यार प्लीज बरयात. जर आमकां IIT नाकात, थोडे कायदेशीर पेपरूय करचे पडटले, जेची हांव सुरवातूय करतलो. जर त्या पेपरांक आनी त्या कागदांक जर सरकार आयकलो ना जाल्यार आयज कोणीय जावं आपल्या घरचो एकटो 2 जाण 3 जाण त्या दिसा हांव तुमकां व्हॉट्सएपाचेर उलो मारतलो. त्या दिसा अशे 2 जाण 3 जाण कोताक येना, जनसमुदाय जाय. ही जी दादाची सासायची गाळ आसा ही गाळ भरलेली जाय जाल्यारूच सरकाराक जाय घेतली. परत तुमकां सगळ्यांक एका उल्याक म्हाज्या आनी ह्या दादाच्या मोगान तुमी हांगा येयले, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. परत एकदा हो वाठार बांदोड्यान पडटा. लास्ट व्हिडिओ नाही म्हणलेले आमचे पंच, सरपंच, आमदार कोण आसा तितले हे स्थळान येवचे आनी तेणें सांगचें की जर हांगा IIT जातली जाल्यार हे जाग्यार दादा भोंवता तेजे वाटेक तेच जावपाना म्हणून सांगचें तेंच्यांनी. आयज तमाम गोंयचो लोक येयलो, कारापूरचे लोक येयले, बस करून येयले, बरें दिसलें. तेको दिवपाक येयले ह्या दादाच्या वाटेक. दादान फक्त आपली वाट जाय. दादा एक वेळ गावडे सकयल जेवना, सांगा गावडेकारांनो तुमचो आशीर्वाद गावड्यान दादाचेर ना? महालक्ष्मीकार आसतले सांगात, नागेशकार आसतले सांगात, माडोळकार आसतले, पिरोळकार आसतले, वेलिंगकार आसतले, ह्या पठाराचे सकयल सगळे गांव आसा. तुमचो तेजो आशीर्वाद आसा काय ना? तुमच्या वाड्यार तो भोंवता काय ना? तेकाच लागून हो उलो आशिल्लो. लास्ट चड वेळ घेयना, सोंपयता. परत एकदा ह्या आमच्या सगळ्या हरामी पंच, ठाव आमदार आणि ह्या बांदोड्या वाठारा लागपी झेडपी कापस्तात आसले हे आनंदार घेवन सांगात, पळय तुम्ही केले आसते. तुम्ही आयज कोणाच्या तरी दबावाचेर जे आमदाराच्या दबावाचेर हांगा येवनात म्हणजे तुम्ही स्वताक समजतात की आमदाराच्या सकयल दादा तांकां दिसता आसत आमदार व्हडलो पूण आमच्या खातीर दादा व्हडलो. आमच्या खातीर दादा व्हडलो. आमच्या खातीर दादा व्हडलो. तर आयज आमी ह्या दादाच्या मोगान येयल्या. तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या उल्याक एक हांवें जागृताय उलो मारलेलो, त्या उल्याक तुमी येयले म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव पांय पडटा. सगळे जनतेक हे आंदोलनाची रूपरेषा कशी जातली, कशें कशें आमी स्टेप बाय स्टेप फुडें वयतले
जर ह्या सरकाराक आयज उलयले तितले आमदार गेलो बाब विरेश बाब सपोर्टाक आणि जे एक्टिव्हिस्ट गेला बाब शंकर पोलजीक हांव स्पेशल थँक्यू म्हणटा कारण ताणें रोखडोच व्हिडिओ केलो माझ्या सपोर्टान आणि गोंयच्या सपोर्टान दादाच्या सपोर्टान पण हांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आंदोलनाची रूपरेषा हांवें म्हाज्या प्रत्येक प्रेस फायट जाली तितून हांवें म्हणलां हांवें आजो आंदोलन उबारूं ना आंदोलन उबारना आंदोलन हांव एकटो उबारपाचो मनीस न्ही आंदोलन तेच सांगता हांव आंदोलन एकटो उबारपाचो मनीस न्ही तुमचो तेंको जाय तुमी आसात असो तुमोग म्हाजेर दवरात हेच तळान रावन उलयता हांव हे IIT ह्या बांदोडेच्यान भायर धांवडोवपाक जर तुमी सगळे आसा जाल्यार ही बुजा म्हाजी हांगाच दवरता दादाच्या पांया कडेन आनी IIT जाल्यार भायर धांवडता परत एकदा परत एकदा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा वयचे पयलीं प्रत्येक मनीस जो हांगा येयला आपलो व्हॉट्सएप नंबर आमच्या भुरग्यांचे जे कागद घेवन भोंवता थंय प्लीज बरयात तुमकां अपडेट मेळत रावतल्यो देव बरें करूं श्री दादा महाराज की जय तोंडा शिवनूच भितर सरलेले काय कितें सुशेगाद आसले अंत्रुज महाल सगळो देव देवस्थानांनी भरलेलो जे जाग्यांचेर सगळ्या आमची देव देवतांचे फेरी आसता राखणदारांचे फेरी आसता तो बोमगांव म्हण तो आयज हांगासर पावले ते कोडार गांवांत म्हण खंय आमी हिंदू जे आसा पळय तांकां तरी खबर आसा आमच्या राखणदाराची फेरी ही प्रत्येक गांवांनी आसता आनी तेच्यो वाटो खंय आहा ते आमकांय खबर ना जेन्ना आमची गांवची राखण तो करता आनी तेज्यो वाटो जर आमी हांकां आडोवंक दिल्यो जाल्यार आमी शंड म्हणपाचे लोक आमी फक्त येता ते ह्या देवा कडेन मागपा आपल्या स्वार्था पुरते आयज खरें म्हणजे हो वाठार भरोन वचोंक जाय आसलो कित्याक आयज कटमगाळ दादाक मांडणारे लोक आख्ख्या गोंयांत आसा जेन्ना आपणाचेर संकट येता कोणाचेरूय तेन्ना आमी देवाक उलो मारता आयज देवाचेर संकट येयला तेन्ना आयज कितलेशे लोक दिसता आमकां आमी हांगा राजकारण करूंक येवना पूण आमी हे राजकारण्यांक सांगूंक सोदता तुमी हो आमी हक्कान सांगता की 4 आमदार हे 4य जण बीजेपीन आसा एक टायम असो आसलो की रवी नाईक जो आसा बहुजन समाजाचे कितें तरी आयकॉन घेतालो आनी ते ठामपणे मांडटालो तोय आयज आमच्या बरोबर ना आनी ज्या दिसा तो त्या बीजेपीन गेलो तेन्ना तेजेय तोंड शिवलें गेलें जेन्ना हे लोक निवडून येता आमी तांकां आमच्या एक मनान विश्वास दवरून हे आमचे राखण करतले म्हणून थंय धाडटा आनी हे लोक जेन्ना त्या पार्टीन वयता आनी तोंडा शिवून बसता हांकां कापसतात ना खंयच्याच गांवाचेर हे अत्याचार तुमी कित्याक चलयल्या काय म्हूण विचारपाक आयज पर्यंत आमी 4-5 वर्सां जाली हे लोक आमचेर अत्याचार करीत आसा गांवांनी आमचेर हल्ले करीत आसा आमचे गांव नश्ट करीत आसा काडून आमचे दोंगर शेतां भातां सगळे आमच्या गांवाचे गांव नश्ट करून हे देडलीकारांचे घशान घालीत आसा पूण हे राजकारण्या कडेन एक शब्दान या सीएमा कडेन आनी ते मोदी कडेन आनी ते अमित शाह कडेन विचारपाची कापसतात ना 33 जाण नांवाचे आयज हांव ह्या कटमगाळ दादाच्या फुड्यान रावन विचारता हो एक गांवाचो सादारण मनीस हांव तुका विचारता जे गांवांनी तुमी हे घाले घातल्या त्या गांवाची संस्कृताय तुमकां कोंकणे जावनूय खबर ना काय कितें आमकां एक अभिमान आसलो आमच्या अंत्रोज गांवांत हे बरे मनशाक आमी निवडून दिल्या हेच ते बरे मनीस आयज जेन्ना हे लोक रस्त्यार येयला तुमची तोंडां शिवल्या खरें कापसता जाल्यार फाल्यां तुमी विचारतले हे कर्म जे केला ते कशें केला काय म्हणून हांगा पांय बसून घातलो जाल्यार उसळणारे मनीस हांगा आसले ते खंय गेले आयज तेणी उत्तर दिवपाची गरज आसा आयज कटमगाळ दादाच्या फुड्यान खंय तरी हो संकट येयल्ले आसा दाखय तुजो आवाज आसा तुमी कैवारी म्हणटाले बहुजन समाजाचे हो एका मांडणारा हो बहुजन समाज आयज रडटा
आमी धडपडटा प्रत्येक गांवांनी एकूच हांगा न्हू प्रत्येक गांवांनी आयज ह्या बीजेपीच्या संकटांतल्यान मुक्त जावपा खातीर आयज बहुजन समाज रडटा धडपडटा रस्त्यार येता आपलो काम धंदो सोडून आमी बेकार ना काम धंदो कारापूरकार आयज थंय आपलो गांव वाचोवपा खातीर कितलेशे 3 म्हयने वयर गेले रस्त्यार बसले बायलां अरे आमचे गांव जावन आमचो वाठार आमचो देव आमचे राखणदारांक राखपाक आमी उबे रावचे पडटा तुमकां आमी कित्याक धाडलेले तुमची तोंडां शिवली जर तर जायना तुमच्या आयकना रिजायन जाया घरा बसा चूक आमची आसा आमी विचार करिना कितले अत्याचार जाले जाल्यार तेच कोणाक लयटा आमी आयज आमकां विचार करपाचो आसा आमी बहुजन समाज संघटीत जावपाचे विचार करचो पडटलो आनी आमी विचारानूच हे गोंय राखतले ह्या कटमगार दादान आमकां शक्ती दिवची आमच्या बहुजन समाजाक एसटी ओबीसी सगळो जो समाज आसा तो एकठांय येतलो आनी हें गोंय आमचें म्हणून आमी राखतले हे निश्चय करुया दादाच्या फुड्यान देव बरें करूं वरी खांप्रेश्वर देवस्थाना कडल्यान आज आयला तर प्रत्येक आमी आयताराक 5:30 देवाक थंय अभिषेक घालतात आनी थंयच्यान आमी सुरवात करतात हांव तुमकां मुद्दाम सांगपाक आयलां की आमकां जें पळय घडलें परवरी खांप्रेश्वराक की जवळ जवळ आमी 1 वर्स पयलें थंय की थंय बोवाळ चलतालो की फ्लायओवराक लागून देवाक शिफ्ट करपाचें आसा वड ट्रान्सलोकेट करपाचें आसात म्हणल्यार दुसरे कडेन घालपाचें आसात म्हणटकीर आमी सगल्यांनी कितें काय म्हणल्यार एकठांय येवन थंय 4-4.5 म्हयने कितें म्हणल्यार आंदोलन केलें आनी तातूंत प्रामुख्यान कोण आसले प्रामुख्यान सगळे एक्टिविस्ट आसले कित्याक फोरवडचो लोक जो पळय आसा तो मातसो फाटीं फुडें वतालो तो मातसो भितालो कित्याक भितालो म्हाका खबर ना पूण अशें सगळे कडेन दिश्टी पडटा की बाबा जे लोकल लोक आसात ते मातशे खंय फाटीं पडटात मागीर खांप्रेश्वराक आमी जवळ जवळ 4-4.5 म्हयने भयंकर आंदोलन केलें आनी लास्टाक हो प्रश्न जो पळय आसा बाबा आशिल्लो बाबा थंय प्रत्यक्षान 15-15 दिसांनी कितें काय म्हणल्यार येवन आपली भुमिका मांडटालो मागीर आमी कितें केलें की बाबा सांगलें की बाबा ह्यो तो समज म्हणटा प्रश्न सुटावो जायना ह्या गोंयच्या सरकारा कडेन जाल्यार आमी केंद्रीय मंत्री गडकरी वचून मेळ्ळे आनी भाऊन आमकां म्हणजे श्रीपाद भाऊन आमकां थंय एसिस्ट केलें आनी थंय आमी गेले आनी आमकां एश्युरन्स सुद्दां दिलें नितीन गडकरीन की बाबा हें ट्रान्सलोकेट जावचें ना तो वड थंयच उरतलो आनी खांप्रेश्वर थंयच उरतलो म्हणटकीर कितें जालें की वड आनी जो पळय खांप्रेश्वर आसलो तो ह्या लोकांनी कोणाक सांगनासतना आनी तेय बी आयताराक ताच्या दिसाक सगळे लोक कितें काय म्हणल्यार थंय उपस्थित आसतना पुलिसांक घालून घांट्यांक कित्याक घालून तोडून मोडून फोडून तुमी पळयलें आसतलें खांप्रेश्वराक थंयच्यान काडलो आनी वड सगळो आख्खो कापून उडयलो सो हें अशें निर्दयी सरकार जेन्ना आमी सांगतात की बाबा रे हें तुमी ट्रान्सलोकेट करनाकात तुमी खांप्रेश्वराचें जें पळय मंदीर आसा थंय दवरात तुमचो जो पळय रस्तो आसा जो पळय हायवे येता जो फ्लायओवर येता तो मातसो डायवर्ट करात पूण हें अजिबात आयकना आनी बरोबर आमी पळयलें की 2:45 वरांचेर जेन्ना राखणदाराची फेरी जाता तेन्ना ह्या लोकांनी त्या राखणदाराक म्हणल्यार खांप्रेश्वराक महाराज थंयच्यान काडलो आनी तो काडलो आनी कितें केलें काडलो आनी ताका शिमे भायर व्हेलो आतां आमी म्हणटात की राखणदार जे पळय आसता ते शिमेवेले आसतात जागेकार आसतात ते जाग्या वयल्यान हालना तेवटेन पूण ह्या लोकांनी त्या घांट्यांनी आनी थंयच्या त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आनी सरकाराच्या मार्फत त्या खांप्रेश्वराक व्हरून कित्याक म्हणल्यार शिमे भायर दवरलो आनी दवरलो थंय दवरलो कंटेनराक दवरलो आनी 3-4 म्हयने कितें काय म्हणल्यार ताची बिजी करनासतना कांय करनासतना काडलो थंयच्यान आनी काडून थंय दवरलो मागीर जालें अशें की तो परत प्रकट जालो थंयच खांप्रेश्वर महाराज जो पळय आसा थंय प्रकट जालो थंय कितें आमी पळयलें की बाबा जे वड काडिल्लो ते एक वडाचें पाळ आशिल्लें तें मूळ आशिल्लें तें वयर सरलें आनी मागीर आमी प्रसादाक गेले आनी प्रसादाक थंय सांगलें की बाबा आपूण थंयच आसा आपूण खंय वचपाचो ना आपूण जागेकार आपूण शेमेकार आपूण थंयच्यान हालपाचो ना मागीर सरकाराक कळ्ळें मागीर मुख्यमंत्री आयले जे मनशांनी मोडिल्ले थंय तो हो आशिल्लो आमचो लोकल एमएलए आशिल्लो मंत्री आशिल्लो मागीर तांकां कळून चुकलें की बाबा आमी चूक केली म्हणून आनी मागीर थंय कितें काय म्हणल्यार थंय ताणें मागीर आतां मंदीर बांदलां पूण सांगपाचें म्हणल्यार इतलें तारतब की बाबा जें पळय हांगा चल्लां जें डेव्हलपमेंट हांगा चलपाचें आसा ह्या लोकांक कांय पडलेलें ना देव देवस्कीचें कांय पडलेलें ना धर्माचें कांय पडलेलें ना ह्या लोकांक जाय फक्त ह्यो जमण्यो लाटपाच्यो आनी पयशे कमोवपाचे हांच्या फाटल्यान एकूच उद्देश हे सरकाराक कितें लागलां म्हूण जाण कोण पिशें हे देव देवस्की सगळे काबार करून आमचें कितें गांवपण आसा आमचें कितें देवपण आसा आमचे राखणदार जे आसात
हे राखणदार म्हणल्यार आमचे कोण, आमचे पुर्वज हे बरे आत्मे हे, झाडा वयलो, पेडा वयलो, रुमडा वेलो, चिचे वयलो म्हणटाले आमी, आनी हांगचो थंयचो हे आमचे कोण, हेच आमचे राखणदार, हेच आमचे खरे देव. आनी खरे देव कितें काय म्हणल्यार सायडीन काडून हे कितें काय म्हणल्यार आपलें देवस्थान चलल्यार कितें उलयतात आमकांय खबर ना. त्या खातीर हांव संघटीत सगळ्या लोकांक हांव उलो मारता, फोंडेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी बाकी इंत्रूज महाल म्हणटा पळय तांकां सगळ्यांक उलो मारता की बाबा हांगा तुमी उबे रावात, हांगा कसलेच तरेचे डेव्हलपमेंट जावपाक जायना. ती माती आतां पळयल्या येदो व्हडलो ढिगारो घालून दवरला. आतां पावस येवपाचो आसा, आतां पावसान सगळो तो ढिगारो आहा पळय तो कोसळून आतां सकयल पावपाचो, सगळी माती रेब आहा पळय ती सकयल पावपाची आसा. त्या खातीर उबे रावात. हांगा आमकां MLA आनी मंत्री इम्पॉर्टंट न्ही, ते मंत्री येतले आनी वयतले बी, पूण आमकां जाय आमचो देव, आमचो राखणदार हांगा साबूत राविल्लो. ताज्यो वाट्यो ज्यो पळय आसात चलपाच्यो, येवपाच्यो, वचपाच्यो, फेऱ्यो मारपाच्यो त्यो साबूत उरपाक जाय. हेच आमी पयलीं पळोवया. त्या खातीर हांव सगळे तमाम गोंयकार जे पळय आसात, बाबा हांव आसा, बाबा कित्याक येता आमच्या बाबा कळटा की कारापूर आमी पळयलें की थंयचे राखणदार जे पळय त्या राखणदारांक कितें काय म्हणल्यार सायडीन दवरून कितें व्हडलो डेव्हलपमेंट केला, तांची वाट्यो बंद केल्यात. घोड्या वयले देव हे, वाटे वयले देव हे लोकांक सगळ्या लोकांक कितें काय म्हणल्यार ह्याने बंदिश करून दवरल्यात. जाल्यार आमचे फुडार जातलो कसो, हे आमकां आशिर्वाद दितले कशे. आमी तांच्या रक्षणा खातीर जेन्ना ताणें उलो मारता तेन्ना आमी उबे रावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कारण कितें आसा, राखणदार आमी एक घडयला, आमी गोंयचे राखणदार म्हण आमी एक मंच घडयला. कारण हे जाता असले जाता भानगड्यो, देवाचेर कितें काय म्हणल्यार हात घालपाक लागले लास्टाक. म्हणटकीर आमी सगळे गोंयचे राखणदार हांगा आज मुद्दाम कटमगाळ दादा कडेन आयल्यात आशिर्वाद घेवपाक की आमकां आशिर्वाद दी तूं गोंय सांबाळपाक. एक नमुनो आसा सगळे कडेन तुमी पळयात, आतां बाणस्तारी पळयात आनी पर्वरी हें जालेंच कळ्ळें तुका. जंय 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 पळय देवचके आहात थंय हे सोंपोवपाक सोदतात आनी कितें करपाक सोदतात तें आमकांय खबर ना. सगळ्यां कडेन हांव एक विनवणी करता, मागणी करता हात जोडून की बाबा तुमी तुमच्या गांवाक लागून दुसरो कोण येवचो ना, पूण तुमच्या गांवाक लागून तुमी पयलीं रावपाक उबे, म्हाका भायले लोक येतले अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी म्हजी जेन्ना खापरेश्वर देवाक हालयलो रातचो, आमी होमखण घातलें, देवाचें केलें, रातचो हालयलो 3 सुमार, आनी दुसरे दीस सकाळ जाता म्हणसर मंत्र्याच्या बायलेचो एक्सिडेंट जावन हात मोडलो. फायंड आउट करा. आनी ताका लागून मागीर खुबशे गजाल राग आहा पळय कसो भाशेन काडलो, राखणदार जावंक सोदता म्हणून हें केलें, सगळ्यांक खबर आहा कितें कोणी कितें केलें तें. प्रश्न एकूच आसा, तुमकां परतूय तुमच्या फॅमिलीचेर परिस्थिती अशी हाडपाक जाय जाल्यार तुमी तुमचें काम करीत रावा. एक गजाल तुमकां सांगूंक सोदता सगळ्यांक, आमी देवाक आनी राखणदाराक माननाले लोक. तुम्ही कर्नाटका महाराष्ट्रा त्या सीमेंचेर क्रॉस करून ते ब्लॅक मॅजिक आहा पळय ते ह्या राखणदाराकडे चलपाचें ना, ह्याच्या नंतर चलपाचें ना. ते इलेक्शनाक करा तुम्ही, नोटींचेर छापा तुम्ही ते, आनी ते नोटी घरान पावया. ते सगळे जे आहा पळय खंयच्यान चालू आसा पळय ते आमकां सगळ्यांक खबर आहा. हांवें क्लियर कट सांगिल्लें की खंयच्याच सीमे वयल्या राखणदाराची सीम आमी वाडोवपाक शकना म्हणून क्लियर कट सांगिल्लें. सीम जी आसा पळय ती राखणदारान डिसायड केल्ली आहा, ह्या मनशांनी न्हू आनी TCP डिपार्टमेंटान न्हू. पण काही कारणा खातीर आनी काही लोक आमचेरूच केसी घालपाक, म्हजेर शंकराचेर केसी घालपाक पुलीस स्टेशनान पावले. आमी राखणदाराक मानता, मानलेले आसा आमच्या जाणट्यांनी आनी फुडें मानतले. आमकां शिकोवपाक लागून कोण गरज ना. एकूच गजाल लास्ट सांगूंक सोदतात, क्रिस्तांव भाव तर आवर्तीन क्रिस्तांव भाव तर मुखार सरतात, हायकोर्टान वतात खापरेश्वराक मानपाक लागून, जाल्यार क्रिस्तांव आमच्या अगेन्स्ट कशे रे. जेन्ना मुस्लीम जो आहा पळय तो मुखार सरतात आनी सांगता की गायो मारनाका म्हणून, जाल्यार मुस्लीम अगेन्स्ट खंयच रे. म्हळ्यार हेतून कळोन येतात की हो सरकार जो आहा पळय तो अगेन्स्ट आहा देवा देवस्थानाच्या अगेन्स्ट. आनी आज म्हाका दिसता हो आशिर्वाद, हो देवाचो आशिर्वाद ह्या पावसान जे आहा आशिर्वाद दादा महाराज, हे उतरां म्हणली त्यांनी सगळ्या कडेन दाखयलें की बाबा आपूण आसा म्हणून, कदमगाळ दादा आसा म्हणून. आयज जसो गांवच्या लोकांनी उलो मारलेलो त्या उल्याक आमी ह्या कटमगाळच्या दादांच्या पांया कडेन येयल्ले आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की IITचो जो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदलो
तो प्रोजेक्टाचो जो एक आस्पाव घेवन ह्या परिसरात ज्या तरेन आमचे सगळे गांवचे लोकूय उलयले आनी जो विरोध प्रदर्शन तेंच्यांनी एकूच वाडो आयज सद्याक उपस्थित आसा म्हटल्यार भावीक सगळे जे कटमगा दादाक मानता आमच्या राखणदारांक मानता गोंयभरांतले आयज हांगा उपस्थित आसा. आमी इतलेंच म्हणपाक सोदता सरकाराक की आमच्या जे राखणदार आसा तेंच्यो वाट्यो आमी पळयता गांवांनी आयज सगळे राखणदारांचेर जे वाट्यो आसा जागे आसा ते आमचे राखण्यांचे जागे आनी ते राखण्यांचे जागे आमी राखपाक जाय. आनी खरें म्हटल्यार सरकारान हांकां मान्यताय दिवपाक जाय आसली की ह्या जाग्यांचेर कोणूच हात लावची ना. हांकां बफर झोन हे करून दिवपाक जाय आसलो की हे जागे जे आसा हे आमच्या जाणट्यांनी दवरिल्ले आसा हे राखणदारांचे जागे हे आमचे हेरिटेज सायट्स अशें म्हणून डिक्लेरेशन करपाक जाय आसलें. मात खंयचोय सरकार आतां इतले येवन गेले पण तेंच्यांनी आजून पर्यंत हें करूंक ना. आनी तेकाच लागून येता तो सरकार हो सरकार येवन तेंच्यांनी अशें तो IITचो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाचो प्रयास केल्लो आसा. आमी गांवच्या लोकां वांगडा तेच्या पयलूय ज्या ज्या गांवांनी असले प्रसंग येयल्लो आसा त्या त्या गांवांनी आमी गेले. आयज परत हांव थोडे दीस पयलू हांगा येयल्लो, हांव 3 दीस पयलू हांगा येयल्लो, पांयां पडोन गेलो आनी येता आसतना मुद्दम हांवें पयलें की ऑलरेडी मार्कींग जाल्ल्यो आसा, खूब कडेन मार्कींग जाल्ल्यो आसा आनी तें पळोवन खूब दूख दिसलें. कित्याक सरकारान खरें म्हटल्यार सरकारी अधिकारीन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें. हांगासले जी कमिटी आसा जावं जे गांवकार आसा जल्मी आसा तांकां विचारपाक जाय आसलें. मात हें कांयच विचारनासतना ह्या रितीन लोकांचेर हो हाडपाक म्हटल्यार लोकांचेर मांडपाक हो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी हेज्या पयलू कितल्याशा गांवांनी IITच्या नांवान जागे घेवपाचे आनी जाग्यांचेर आक्रमण करपाचो आमचे जागे जे राखून दवरल्यात तुमी पळयला आसता मेळावली आसूं, काणकोण आसूं, लोले आसूं अशे कितलेशे सांगे आसूं सगळे कडेन हो हेजो विरोध जालो. पण पयलू लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असले प्रोजेक्ट जे हाडटा तेजो विरोध आमी तीव्र रितीन करतले. हांव हांगा मुद्दम येयला की जो आमचो पाठिंबो ज्या गांवच्या लोकांक जाय त्या प्रमाणे मेळटलो. केन्नाय उलो मारलो जाल्यार गांवच्या लोकां वांगडा ह्या देव भुमीचेर सांगता की आमकां आमच्या देवांचे राखण्यांचे आसूं जावं खंयच्याय देवाचे आसूं हे स्थान राखपाक जाय. गोंय ही जी आसा ही देवभुमी आसा, ही देवभुमी आमी राखपाक आमी निर्णय घेवपाक जाय. आनी सगळे गोंयकारांक उलो मारता की जेन्ना जेन्ना अशे प्रसंग येता आमी पळयले की कारापूरचे लोकूय येयल्ले आसा हांगा आनी ते कित्याक येयल्या तेय आपलो गांव राखपाक थंय वावुरता. तशेंच आपआपले गांव आमी राखुया. आनी आयज हांव तुमकां तुमच्या हितून सांगता हांगा आसूं जावं विधानसभेन आसूं विधानसभेच्या भायर आसूं हो जो प्रश्न आसा हो मांडपाक म्हाजे कडेन जाता त्या प्रमाणे हांव करतलो. तशेंच आमचे गांवकार जे आसा तेंच्या वांगडा आमी रावतले आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन गोंयभरांतल्या लोकां कडेन की हो जो कटमगा आमी मानता आमकां खूब लागीं आमी हांगा आसूं अमरेश्वर आसूं ह्या दोनूय देवांक आमी येता भेट दिवपाक. आनी आमची सगळ्यांची मान्यता आसा की आमी जेन्ना तेंचे कडेन मागता कितेंय उलो घालता जाल्यार तो उलो साकार जाता. आनी देवाच्या कृपेन ह्या कटमगा दादाच्या कृपेन हो जो प्रोजेक्ट आसा तो स्थगीत जातलो, रद्द जातलो आनी सगळे आमी एकजूट जावन ह्या सरकाराक हो BJP सरकार जो लोकांक आयकनासतना आपणाक जाय तशी मनमानी करूं सोदता. थोडेच दीस पयलू तुमी पळयला आसतलें तेंच्यांनी अर्बनायझेशन हाडलें गांवांनी 56 विलेजीस अर्बनायज करता म्हणून हाडलो आनी तांकां कालच्या दिसा हे फाटी घेवचे पडले जेन्ना लोकांचो विरोध दिसलो. गांवांनी लोक उलोवपाक लागले आनी त्याच रितीन ह्या कटमगा ह्या पवित्र स्थानाचेर जे ते हाडपाक सोदता आनी लोकांचो विरोध आसा त्या हितून आमी कशेंच फाटी सरपाचे ना. लोकां वांगडा रावया आनी लोक एकजूट जावन आमी कोण न्हू मात देव आमकां हांगा हाडटा. देवानूच त्या दिसा आमी पयलो गुरूचो व्हिडिओ आनी अशेच कितलेशे गांवकार उलयले. आयज सकाळी तुमी घराणे घातलेले आसा. ह्याच रितीन आमी फुडें या देवा कडेन एकूच प्रार्थना करता एकजूट आमकां दवरी. फाल्यां हितून खंयूय पॉलिटिक्स हाडपाचें ना. आमकां देवाचें स्थान हें राखपाक जाय आनी एकजूट जावया आनी फुडें लोकांक जावं देवाचें स्थान आसा तें राखपाक आमी सगळे एकजूट रावया. देव बरें करूं. थँक्यू. आणि हांव मुरगांवच्यान येयला. म्हाज्या स्थळाचो राखणदार देव खापरेश्वर, जेटेश्वर, चाफेश्वर, रुमडेश्वर आणि बोगदेश्वर जेंकां आमी मनानसून मानता सारके.
कितेंय संकट येयलें जाल्यार आमी पयलीं तेंचे कडेन धांवता. एक टायमार देवळान वयतना फाटी फुडें करता, पूण त्या देवा कडेन वचून सांगणें करता. कित्याक तर सांगता क्षणांक सोमतोच तो देव पावता म्हणून आमकां. केदेंय व्हडलें संकट येवं, कितेंय जावं तें, आयज मेरेन तेंच्या आशिर्वादान आमी जिते आसा. आतां हांव गांवच्या लोकांक सांगपाक सोदतां, जर तुमच्या मनान भंय आसा ह्या राजकारण्या बद्दल जाल्यार तो भंय काडून उडया मातसो. हेंचो भंय मनान दवरून तुमी देव देवस्कीचे जागे सांबाळूंक पावचे ना. पांयां पडटा, मातशे भायर सरा आनी तुमचे एकजुटीन हे देव देवस्कीचे जागे वाचतले. शिक्षण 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 करून हे जे जागे हडप करपाक सोदता, 20 लाख स्क्वेअर मिटर, 30 लाख स्क्वेअर मिटर, हांव मातसो चड उलयतलो, माफ करा, 20 लाख स्क्वेअर मिटर, 30 लाख स्क्वेअर मिटर हे जागे आमच्या भल्या खातीर न्हू. आयज प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी कितले येयले गोंयांत ते विचार करा आनी सरकारी शाळा कितले बंद जाले तेचो विचार करा. डेटा घेया प्रमोद सावंता कडल्यान. आमकां बेजीक शिक्षणाची चड गरज आहा. बेजीक शिक्षण, हायर केजी, लोअर केजी, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेव्हन्थ, एथ, नायन्थ, 10th, 11th, 12th ह्या शिक्षणाची चड गरज आहा. आनी जे व्हडले कॉलेजीस आहा न्हू ते आमचे कडेन इनाफ आहा. करपाक जाय जाल्यार कॉलेजी घाला तुमी खंय तरी. जागे हडप करपाचें षडयंत्र करूं नाका. आनी हे कोणा खातीर, हे मायग्रंट, हे बिल्डर लॉबी आहा न्हू कितें, आनी सेंटराक बदलली जी लॉबी आसा मंत्र्यांची, तेंच्या खातीर. आतां तुमकां खबर आसतलें, सगळ्या लोकांक सांगता, 56 विलेजीस मेल्यांनी हेंच्यांनी आतां अर्बनायझेशन करपाक काडलेले. आनी तुमचो आवाज आयकोन काल ते नोटिफिकेशन काडला. तुमचो आवाज हो सगळ्यांचो असोच आवाज जावपाक जाय. हो आवाज जावपाक जाय. कितें हो आवाज जालो जाल्यारूच गोंय वाचतलें. हे गोंय आमचें माणकुलेशें गोंय, हिरवेगार गोंय, न्हंय, शेतां, रानां, दोंगर, आमचे वेळो, मँग्रुव्ज हेतून भरलेलें गोंय. आनी तुमी स्वर्गान जल्माक येयल्यात. तुमच्या हातीन आसा स्वर्गा भशेन सांबाळप काय नरक करप तो. कितें आनी स्वर्गातले हे देव आमचे. हांव घरा कडेन पुजा करतना जे जागेकारांची नांवां घेता न्हू ती नांवां आतां घेता. काप्रेश्वरा तूं पाव, जेटीश्वरा तूं पाव, रुमडेश्वरा तूं पाव, चाफेश्वरा तूं पाव, बोगदेश्वरा तूं पाव, साखळ्या देवा तूं पाव, कोणी वयल्या देवा तूं पाव, तळाच्या वयल्या देवा तूं पाव, दूधसागरा वयल्या आजोबा तूं पाव, केरयेच्या आजोबा तूं पाव, कठमगाळ दादा तूं पाव, बोडगेश्वरा तूं पाव. ही नांवां घेवन हांव म्हाजी पुजा करता. कितें विचार करा तुमी, कित्याक पुजा करता तर आयज आमी जे सगळे हो रामा काणकोणकर मरणांसून भायर सरला, मेल्लोलो मनीस हो जितो जाला हांगासर. कोणाच्या आशिर्वादान? ह्या जागेकारांच्या आशिर्वादान मारून उडयलेलो जितो तेका. कितें ही शक्ती तेची. कित्याक तेका हे लोक जाय, कित्याक तेका खबर आहा हेच लोक झगडटले म्हणून. आनी हे लोक जेन्ना फुडें सरतले न्हू तेन्ना तुमी लोकांनी तेंच्या बरोबर उबे रावपाक जाय. कोणाक स्वार्थ ना, निस्वार्थपणान येयल्यात सगळे. आयज हांगा सुद्धा येयल्यात न्हू ते निस्वार्थपणान येयले. कोणाक भियेता? प्रमोद सावंताक, विश्वजीत राणे, कोणाक मोविन गुदिनोक. हेंचो कॅरेक्टर पयलीं पळया रे. हे फार्म हाऊसान धुमशणे घालपी लोक मरे हे. कॅरेक्टरलेस लोक हे. हेंच्यांनी आयज पंचायती काबार केले, गांवचे गांव काबार केले. 84 दीस जाले कारापूरचो लोक बाबडो थंयसर बसला आंदोलनाक. चिमलातल्या लोकांनी आंदोलन केलें, मिराबागच्या लोकांनी आंदोलन केलें, करमळच्या लोकांनी आंदोलन केलें, हरमल पेडणेच्या लोकांनी आंदोलन केलें. आयज ह्या सरकारान आमकां दिलां कितें? आंदोलन आंदोलन आनी आंदोलन. आनी आयज आमचे देव देवस्कीचे जागे खावपाक उठले. अरे यांच्या दोळ्यान एक दूख येवंक ना रे. पाड पडलेल्यांच्या दोळ्यान खापरेश्वराच्या थंयसर वड कापताना लोक रडले. तो वड रडलो अक्षरशः. बाबा खंय गेलो हो बाबा? थंय रातचो येवन तेणी थंयसर होम घातलो. आनी आमी 8 जाण आसलेले, आमी आसलेले थंयसर. आमी 8 जाणांनी, हो रामा आसलेलो, हो तनूज आसलेलो, 8 जाणांनी बसोन थंयसर होम घातला. आनी होम आमचो 4:30 कंप्लीट जाला. आनी मेल्यांनी 5 सुमारे झाड कट करून उडयलें आमी घरा वयतकूच. इतले निर्दय कास्ताचे लोक हे. कितें पूण खापरेश्वराचे हे पळया, साक्षात्कार पळया तुमी. तेका त्याच जाग्यार येवन बसपाक जाय आसलेलो आनी थंयच येवन बसलो. कितें तुम्ही कटमगळ दादा घालूंक सोदतात? अरे हांगासर ह्या कटमगळ दादान आख्ख्या गोंयकारांक मागता ते दिले. मेल्यान तुमकां मंत्री आमदार करपी तो, मंत्री करपी तो, चीफ मिनिस्टर करपी तो. आनी आयज तेकाच तुमी हांगा शिकोवंक येयल्या तेच्या जागेर. मेले कुसोन मरतले तुमी. तुमकां सांगता हांगा जागेकारा कडेन सांगणे घालता न्हू ते लागतात. प्रमोद सावंत तुका सांगता परत या जागेकारांकडे खेळो नाका. परत जागेकारांकडे खेळो नाका. तू आमच्या लोकांकडे खेळटा, लोकांच्या सेंटिमेंट्सांकडे खेळटा. कितें पाशा पिड्ड्यार जाला सारखे. आमी आयज ठरयलां मेले उपकारता. ह्या दादाच्या फुड्यान मरतले पूण हांगा एक खोरें मारूंक दिवचे ना.
कितले तुम्ही कास्ताचे आहा न्हू ते आमी पळयता कितले कास्ताचे शेतां सोडूंक ना, रानां सोडूंक ना, दोंगर सोडूंक ना, न्हंय सोडूंक ना, मेल्यांनी म्हादई विकली रे कास्ताच्यांनी, म्हादई विकली. इतले हे हरामी कास्ताचे, इतले हे निर्दय कास्ताचे. आता जर देवाच बोडगेश्वराच्या कृपेन पावस जर येवंक नासलेलो, आमी उदकाक वणवणटले आसले. हे सत्व माझ्या जागेकाराचे, हे सत्व माझ्या बोडगेश्वराचे, कटमगड दादाचे, दूधसागर आजोबाचे, चंद्रेश्वर भूतनाथाचे, केरयेचे आजोबाचे हे सत्व म्हणून आमकां हे जागेकार जाय. हे राजकारणी आमकां असले नाका. जे जेंका आपल्या माय भुमीचो मोग ना न्हू ते राजकारणी आमकां नाका. ह्या राजकारणी आमी टेररिस्टूय म्हणूंक शकता. कित्याक हेंच्यांनी टेरर निर्माण केल्लो आसा गोंयांत. हेंच्यांनी टेरर निर्माण केला. यांच्या टेररा खातीर आयज एक बायल जी घरान रांदपाक जाय, भुरग्यांक पळोवपाक जाय, ती आंदोलनाक बसल्या. कसले बायलांचे उलयतात रे तुम्ही अक्षरशः आयज बायलांक रस्त्यार हाडली मरे. जी बायल केन्ना घरांसून भायर सरोन नकळो ती बायल आयज आंदोलनाक बसल्या तुमच्या कर्मा खातीर. तुम्ही आयज जगतात कोल लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, बिल्डर लॉबी खातीर, हॉटेल लॉबी खातीर. आयज गोंय तुम्ही काडले आनी यांच्या हातीन दिले मरे. थिवी डोंगराचेर तो प्रोजेक्ट येता तो कसले एड्युकेशनल हब तो थिवी डोंगराचेर येता आणि तरी तुमकां आनी आयआयटी जाय. मेळावलीच्या लोकांनी धाडून घातले, सांगेच्या लोकांनी धाडून घातले, मागीर खंय येयले खांडेपारा कोड्यार धाडून घातले. तरी पूण अक्कल येना चिमलान, तरी पूण अक्कल येना. महाराज तुमच्या बांदोडेच्या लोकांकडे या कटमगड दादाकडे नाग रगडून मागता, नाग रगडून तुमच्याकडे पाया पडटा. भायर सरा, कोणाक भिवू नका. हो ढवळीकर काय करून पावचो ना. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत काय तुमचो पावर. तुम्ही जर सगळे बहुसंख्येन भायर सरले असे नाका जालेले प्रोजेक्ट येवचे ना. देव बरें करूं. आयज काल गुरून 2-4 दीस जाले पयलीं उलो मारलेलो की दादाचो जो वाठार सांबाळपा खातीर सगळ्यांनी एक जावचें. आनी आयज मोठे संख्येन आमी पळयता लोक आसात, घराणे जाले हांगासर. सो तुजें कितें म्हणलें? राखणदार आहा पळय ही आमकां राखता आनी प्रत्येक शिमेर हो राखणदार आसा. आनी आज पळोवपाक गेल्यार शिमे वयल्यार राखणदार आहा पळय थंयसर डेव्हलपमेंटाच्या नांवान डिस्ट्रक्शन चालू आसा. सो हें डिस्ट्रक्शन जें जावपाक ह्या जावचे कारणान हांगासर उलो मारलेलो आहा. ह्या लोकांक पाठिंबो दिवपा लागून आमी सगळ्या गोंयचे एक्टिविस्ट आनी गोंयचे राखणदाराची टीम जी आहा पळय ती हांगासर आयिल्ली आसा. प्लस आमी एक विनंती करूंक सोदता की आज ज्या भाशेन खापरेश्वर देवा कडेन थंयसरूय तीच परिस्थिती जाल्ली. रोड वायडिंगेच्या नांवान ताका हालयल्लो पूण तो त्याच जाग्याचेर उबो रावलो. सो आज तुमी राखणदाराचेर फकाणां करपाची बंद करात, कित्याक परिणाम दुर्द जावतलो. आनी म्हाका दिसता की जेन्ना मनशाचो टायम लागीं पावता पळय पॉलिटिकली सकयल पडपाचो नाजाल्यार खंय वचपाचो, जाल्यार त्या टायमाचेर देव जो आहा पळय आपलें काम करीत आसता. आनी म्हाका दिसता की ज्या मनीस हांगासर मुखार सरलेले आसा ह्या वाटेचेर येवपाचेर तेंच्यांनी विचार करचे, नाजाल्यार पूर्ण फॅमिलीन भोगपा खातीर रेडी रावचें अशें म्हाका दिसता. नाका सर, तुमी बीन आमी पळयतात की अशा पद्दतीचे जेन्ना जंगलाची नाशाडीगिरी वता तुमकां आमी जायते कडेन पळयल्ले आसात. कितें सांगी दिसता ह्या वेळाचेर? पळय, आमकां रस्ते जाय म्हणून झाडां मारप आनी लाखभर झाडां हाडप आनी आमचे कडेन दिवप रोया म्हणून. लास्ट पयसो आमचो. हांव चड कांय सांगना. खापरेश्वराचो अनुभव हो गव्हर्मेंटान चॅलेंज केल्लो आनी 6 म्हयने भितर तुमची दोगांयच्या हातान थंय देवूळ बांदतलो त्याच जाग्यार आनी त्याच जाग्यार तुमकां थंय हाडटलो. हें करून दाखयलां. हांव जेन्ना येतालो, आमी जेन्ना येताले तेन्ना भितर सरचे पयलीं एक अनुभव आयलो म्हाका, आमची हांगा गरज ना. हेजें कारण इतलेंच, कटमगाळ दादा आपली जमीन राखपाक खंबीर आसा. तेजी प्रचिती आनी तेजे खातीर फक्त एक आमी हांगा आयल्या ते फक्त आशिर्वाद घेवपाक आनी तेणें आमकां हाक मारली म्हणून फक्त इतलें सांगपाक सोदता. धर्म वेगळो करात, देव धर्म एक कडेन दवरात, तुमचें राजकारण तुमी एक कडेन दवरात. तुमकां समज राजकारण करपा आसा, आयज बिहाराची परिस्थिती जाणा. एक भारत तिवारी हो एकटो भुरगो आख्खे गांवां लागून झगडटालो, तेका एनकावंटर करून उडयलो. आयज बिहार सारकें इतलें उठून पेटलां. आमी तरी बारीक. आमी हे राखणदारांचे जे हातांत जे दाणे आहा बेताचे
फुडल्या कालांतरान आमकां हातां घेवन रस्त्यार उबी रावचे पडटले. कारण पयलीं काय येता आसतना बॅनर पळयलो नशा मुक्त म्हणून. नशा आमचे सारक्या देवाक मानपी लोकांक सोडूना. नशा आनी सत्तेची धून शिवाजी महाराजाचें एक उत्तर आसा. तेका रामदास स्वामीन म्हणलेलें, सत्तेची धुंद जेचेर चडटा त्याचो विनाश करपाक छत्रपती शिवाजी महाराजान तलवार हातांत घेतलेली. मुस्लिमाक मारपा न्ही. आज मुस्लिम सुद्दां आमच्या देवाक मानतात. मुस्लिम सुद्दां आमच्या देवाकडे पांय पडपा येतात. हें सत्य आहा. कारण पयर ईद जेन्ना जालें तेन्ना गो हत्याचेर तेंचो ओपोज आहा. आनी आमचेच लोक आमी हिंदू म्हणपा आतां सध्या अशी परिस्थिती आयल्या आमी हिंदू काय कोण. आमची परिस्थिती अशी हेणी करून दवरल्या उठ सूट खंयच्याय देवा लागून खंयच्या आमच्या गांवच्या लोकांक लागून आमकां सगळ्यांक एक जावचें पडटा. तें एक देव बरो करूं प्रमोद सावंताक. कारण आमी एक केन्ना जायना आशिल्ले. जो पर्यंत आमी संघटीत जायना तो पर्यंत गांव एक जायना तो पर्यंत आमचें रक्षण करपाक भायले कोण येतले 4 दिसां खातीर आनी बोवाळ मारतले आनी वतले. आयज आमी आयल्यात आमकां एक हाक मारली. हांव तेकाय देव बरो करूं म्हणटा. कारण तेजे हेणे तरी आमी देवा फुड्यां पावले. आनी सगळ्याक एक विनंती आसा, हें कांयच करपाक पावचें ना. 27 सुद्दां तेंचो खेळ जायना. लक्षांत दवरात. 27 जे तेणी चिंतलां तें सुद्दां जायना. हे फक्त आमकां उठोवन घालतात. आमी कितले संघटीत आसात, आमी कितले एकत्रीत आसात हे पळोवपा लागून हे षडयंत्र चल्लेलें आसा. आनी आमचे भितर मागीर हें जालें म्हणटे आमचे भितर फुटाफूट घालप हें चालू आसतलें. तेन्ना सगळे लोकां कडेन मागता घटमगार दादाचेर विश्वास दवरात. आनी तेका सांगणे घालतकीर जें कितें घडटलें तें तुमच्या दोळ्यान तुमकां दिसतलें. केदो व्हडलो तो ब्राह्मण आसूं, क्षत्रीय आसूं, वैश्य आसूं जावं शुद्र आसूं, जेणे देवा फुड्या खेळा तेका पर्याय ना. तेका विपरीत बुद्धी आयल्या हो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाक. पयलीं कोणें हाडलेलो खंय तो बंद जाल्लो. परत हेणे हाडला. हेजी मस्तक दिसता म्हाका भिल्ला. हे दोगूय भाव पळय आसा पळय हे कित्याक कितें करतात. हे बाहुले शिवाजी हो आदिशक्तीचो शिव तेणी वाट लावन उडयलो. तेका ते शिवाची सुद्दां जी निशाणी आसा तो घेवन भोंवता तेजी सुद्दां तेका तो ब्राह्मण जावन सुद्दां तेका तेजी कल्पना आयली ना. तेणें खरें म्हणल्यार हो मडकय मतदारसंघ हो देवभूमी नवदुर्गा सारकी वसलेली आहा. 4 देवीची महात्म्य गोंयांक आसा. एक कामाक्षी, एक म्हाळसा, एक कोवळेची शांतादुर्गा आनी मडकयची नवदुर्गा. तेन्नाय तेंच प्रकरण जाल्लें. नवदुर्गे हात घालपाक गेल्ले. आयज नवदुर्गे जागृत जावन ते हाडयले. तशेंच म्हाका विश्वास पूर्ण आत्मविश्वास आहा. कटमगाळ दादो उबो रावतलो, लोकांले सांगणे आयकतलो आनी हेका कितें म्हण तो बुद्धी शिकयतलो. देव बरें करूं. अटॅक जाता हो आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांचेर अटॅक जाता. कारण हे राखणदार आमचे बहुजन समाजाच्या लोकांनी गांव राखता आसतना तयार केल्ले. जेणे करून त्यांचो मान वारसुकी मान आमी तयार करताले आनी तांकां मान दिवनूच आमी फुडल्यो गजाली करताले. आज कसलीय गांवांत बरी गजाल जावं बरें कितें फळ जावं पयलीं आमी त्या देवाक दिताले. आज तो देवाचो विश्वास ह्या लोकांनी ह्या राजकारण्यांनी काबार केल्लो आसा. कारण हे पयशांक लागून आज 1500 कोटी मोडपाक लागून हे फुडें सरलेले आसात. आज गव्हर्नमेंटाचेर कितलेशे रीण आसा. जवळ जवळ 32,000 कोटी आनी हे हांगा 1500 कोटी मोडटात. अरे पयलीं तुमी रिणांतल्यान मुक्त जायात आनी मुक्त जावन फुडले डिसिजन घेयात. लोकांक रीण आसतना रिणान घालू नाका. आज प्रत्येक व्यक्ती 5-5 लाखाचे रिणान आसा. प्रत्येक भुरगो रिणान आसा. हे कितें करूंक सोदता तुमी गोंयकारांचेर. आनी फुडें गेले जाल्यार ही स्थानीक पंचायत आसा, जे पंच मेंबर आसा. आज हे पंच मेंबरांनी गांवकाऱ्या बरोबर रावपाक जाय आशिल्ले. गांव तेंचो तांकां लोकप्रतिनिधी म्हणून गांवचे स्थानीक वॉर्ड वायज तांकां निवडून दिता. जाल्यार हे पंच आज कित्याक लिपोवन रावल्या. आज पंच सोडले जाल्यार दुसरो MLA आसा. MLAनी लोकांची सिंपती जावं लोकांचो विचार आयकून घेवपाक जाय. लोकांक नाका, गांवाक नाका जाल्यार नाका हे आज डिसिजन घेवपाक जाय. आनी म्हाजें तरी मत आसा जे राखणदार आसा हे पूर्वपार आमकां रावपाक जाय आनी आमचें गोंय सांबाळपाक जाय. इतलेंच आयचे कडेन सांगता. सगळे गोंयकार जागे जायात आनी एकजुटीन आमी हो प्रकल्प हांगसरल्यान धांवडोया. देव बरें करूं. तेंच्यांनी लोकप्रतिनिधी बरोबर रावपाक जाय. फक्त इलेक्शना टायमार लोकांक आमिशे दिवप ना आनी गांव सांबाळपाक प्रत्येकानी आमी गोंयकार म्हणून रावपाक जाय. इतलेंच आयचे कडेन सांगता. देव बरें करूं. हांगसर जे करून सगळ्यांक फॉलो करून जे आपयल्याक ही IIT प्रकल्प जो हांगा येता त्याच्या विरोधान
म्हाज्या म्हायती प्रमाणे हांव 1984 पासून हांगा येता तेन्ना हांगसर जी ह्या जमीन मालक आसा त्या जमीन मालकाक हांगा एक फळ सुद्दां काडपाक दादा दिना. प्रत्येक जाण हांगसर कितलेशे लोक येयले हांगा ही जमीन घेवपा खातीर. जो मनीस हांगसर येवन गेलो तो परतो ह्या दादा कडेन परतो पावलो ना आनी तेजे कडेन त्या मालका कडेन परती जमनीची विचारपूस करपाकूय पावलो ना. तेन्ना इतले दादाचे जितले इतले हें आसा हांगा तेन्ना आज ही IIT प्रकल्प येवपा खातीर जे जे कोण फुडाकार घेतल्या तेंच्या कोणाचेच बरें जावचें ना. कित्याक ह्या दादान कोणाकूच हांगा लागीं व्हरून घेवना. आज एक गुरुच्या रूपान दादान सगळ्यांक हांगा उलो मारला आनी त्या उल्याक आमी येयल्या आनी त्या उल्या वयल्यान आयज जे सगळ्यान गोंयभर गोंयच्यान जे एक्टिव्हिस्ट येयल्ले आसा त्याच बरोबर सगळे नागरीक येयल्ले आसा एक भावनेन ही देवाची जागा जी आसा ती राखून दवरपाक. तेन्ना आज जे तरेन सगळे येयल्याक सगळे एक्टिव्हिटीज येयल्या तसोच आमचो सादारणीचा आमदार येयला जेणे प्रत्येक वेळा जे अन्यायाचेर आपूण स्वता जावन जो विरोध केला आणि त्या विरोधाचेर मात करून तो आज सक्सेसफुली सगळे कडेन जाल्लो आसा. तेन्ना तेज्या बरोबरी हांव एक नगरसेवक फोंडा नगरपालिकेचो म्हाका अनुभव आहा देवाचो हांगसर. जेन्ना हांव हांगा ती वाट करपा खातीर येयल्लो आनी जेन्ना हांव देवाक प्रसाद दिवपाक गेल्लो तेन्ना म्हाकाय प्रसाद जावनाशिल्लो देवा कडेन. कित्याक आमकां हांगसर रेब्याच्यान येवचें पडटालें. फुडल्या फाटीच्यान ही वाट नाशिल्ली पयली ते फुडल्यान येताले आमकां रेब्यान येवचें पडटालें. हांव प्रसाद घेवपाक गेलो 2 फाटी म्हाका प्रसाद जालो ना. जेन्ना हांवें सरेश्वरा काम केल्लें तेन्ना देवा प्रसाद घेवन तेन्ना हांव प्रसाद घेवपाक गेलो की वाट करपा खातीर म्हाका प्रसाद जावनाशिल्लो हांगा देवाचो. तेन्ना आतां हें कशें जातलें हें जावचें ना कशेंच. कारण देवाची इतली हें आसा. तुमी पळयलां बिट्स पिलांनीन कितें जाता. बिट्स पिलांनीन जें कितें जाता गळफास लायता कितें जाता की तेन्ना हें आंदोलन नाशिल्लें तेन्ना आंदोलक नाशिल्लें तेन्ना हें आंदोलन केल्लें जायत न्ही ते बिट्स पिलांनी जावची नाशिल्ली. आनी आयज ते जे प्रायश्चित भोगतात ते भुरगे भोगतात. आज थंय भुरग्याचो जो जीव वयता हो कित्याक वयता कारण थंय झरी देवजार आहा थंय झर आहा. कितलेंय व्हडलें देवूळ बांदलें आनी कितें मारलें म्हणून तें जावचें ना. जशें थंय बळी गेल्या पळय न्ही ते हांगसरांनी बळी वचपाक दिनाका लोकांचो. कारण त्या देवान कोणाचेंच केन्ना वायट करूं ना. त्या देवाक जितलें बरें केलां तितलें वायटूय करपाक तो जाणा. कारण हे जमनीचो मालक आज पर्यंत हांगा पांय दवरपाक पावना. तो कोणा तरी भायल्यान धाडटा पळोवपाक. हो काजा मिन्नो आसा पळय न्ही तो ह्या जमनीचो मालक टोटल. तेका हांगसर येवपाकूच उदक जायना. तो येयलो जाल्यार घरा कडेन परतो ना म्हूण पडटा. कळ्ळें न्ही. तेन्ना तुमकां सांगता हांव की हे आमी जर आंदोलनाचे फुडें सगळें एकपट जावन जर चालू करूंक जाय हांगचो कोणूच त्याच्या येवचो ना. कारण ही जमीन कोणाकूच वचना देवा शिवार. ही देवा शिवार जमीन कोणाकूच मेळना. एक कितें पडटा हे जालें जायत न्ही आमो सुद्दां जावन पडलो जायत न्ही कोण हातला वचना. इतले देवाची इतले हांगसर जागृत देवस्थान आसा. तेन्ना आमी सगळे आमी नगरसेवक जाले आसा देवाचो आशिर्वाद घेवपाक हांगसर येवन आनी तेजे नंतरच आमी हांगसर एक नगरसेवक म्हणून निवडून येयला. तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागतां की तुमचो जो हे आंदोलन करपाक कितें आमचें सहकार्य जाय ते सहकार्य सगळें म्हाजे कडल्यान लागतलें तुमकां हाजी सांगता आनी म्हाजी दोन हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव दिनेश गावणेकर आनी हांव गावणेम दहाजन समाजाचो. आमी गावणेम दहाजन समाज गेलो 1 म्हयनो ह्याच गोश्टीचेर आमी काम चालू आसा. आमचे गावणेम दहाजन समाजान टोटल 4 वाडे आसा. आज जो हांगा जमला ते 4 वाड्यांचो फक्त एकच वाडो अजून 3 वाडे जमपाचे आसात. आमचो मान आसा. आमी एक मिनिट आमी खंयचेंय डिसिजन आमी घेता आमी एकठांय जातात आमच्या मांडार आमी ठरयतात आनी मुखार सरतात. आतां आमी ऑलरेडी 1 म्हयनो जालो आसा. आमी डिसायड केला हे IIT जी हांगा येता जो आमचो एंटायर दादा महाराजाचो टोटल सराउंडिंग जी जागा हे जाग्याचेर येता आमी ताका ओपोज करपाक आमी ऑलरेडी आमच्या मनात ठराव घेतलेलो आसा. आमी आमदारा कडेन वचून आयल्या. आमदाराक आमी शिटकावणी दिल्या की बाबा रे तुमी आमकां रस्त्यार हाडूं नाकात. ताका आमी समजोवन सांगला आमी कित्याक ओपोज करता. तो आमचो ओपोज आमचो पर्सनल ना. खंयचेच एज्युकेशन जावं खंयचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट जावं खंयचे आमचे तेजेर ओपोज ना. हो जागो जो तुमी सिलेक्ट केला हे ते जाग्याचेर आमचो ओपोज आसा. आमी येता त्या फुडल्या विकाक आमी प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आमी कलेक्टराक मंत्र्यांक सगळ्यांक आमी रिप्रेझेंटेशन दितले. आमचे सायनिंग मोहीम जी आसा ती चालू आसा. ती फुडल्या आठवड्याक आमी प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आमी लेटर दितले आमी रिप्रेझेंटेशन दितले. आमी की हो आमकां
डेव्हलपमेंट हांगा नाका. आमच्या हे सराउंडिंग दादाची बोर्डची चलपाची वाट, भोंवपाची वाट, तेजी राखण करपाची आमच्या सबंद गांवांक तो राखण करता. तो सबंद गांवांत तेजी फेरी आसता. ही फेरी मारपाची वाट तुम्ही तेजी आडोव नाकात. आमी तुमकां सगळ्यांक रिप्रेझेंटेशन दितले. तशेंच जे संविधानान आर्टिकल 25 आणि आर्टिकल 26 हेजो तुम्ही त्रास करू नका. आमकां जे संविधानान जे आमकां जो कायदो दिल्लो आसा ते कायद्या प्रमाणे कितलीशींच वर्सां जाली, शेकड्यांनी वर्सां जाली. हांगा दादा महाराजाक आमी गोडशे घालतात. शिमग्याक आमी हांगा नमन घालतात. आमी नमन घालता आसतना एका शिमेवेल्यान चलत येतात आणि दुसऱ्या शिमेर आमी देंवतात. आमकां खंयची वाट आमची स्पेसिफीक ना. आमच्या गांवच्या शिमेवेल्यान एका शिमेवेल्यान चडटात, दुसऱ्या शिमेवेल्यान देंवतात. हो आमचो तुम्ही अधिकार आमी तुमचो तुम्ही हेरावून घेवं नाकात. हांव सरकारा कडेन मागता की बेगीनात बेगीन हो प्रकल्प तुम्ही रद्द करात. तुमकां खंय व्हरपाचो आसा तो व्हरात. आमच्या दादा कटमगाळ दादाच्या पांया कडेन नाका. देव बरें करूं. म्हजें नांव मारियन फेर्रांव. हांव सांतिस्तेवांचो, रावता कोल्ली. आतां आमच्या मनिशान आतां पळय हें केलां तें म्हजें भायर काडचें पडलें. म्हाका कितें घडलां पळय तें 4 वर्सां जातलीं जी म्हादयच्या टायमाचेर हांव रातचो राजेन घाटेक घरा पावून बायपासांतल्यान सुट्या येतालो. तेन्नाचेर बायपासाक स्टार्ट जाता पळय थिंगा एकलो जाणटेलो उडवें घालून हांगाक हें घालून आमचें तांबड आमचें हें आसलें पोती आसली. म्हाका हात केलो आनी तेन्ना म्हजे कडेन मारुतीची हें आसली व्हेकल बसयलो फुडें. त्या जाग्याचेर सोट्या म्हाका म्हणलें बाबा खंय वयताय तूं. आपणाक म्हणूंक लागलो फार्मागुडी हें आहा पळय थिंगा देवूं वय. म्हणलें येदें रावचो पळय. भुरगें ना म्हणूंक लागलो. आपूण त्या देवळान म्हणूंक लागलो आपूण रावता सकाळीं आपणाक पुजा करूंक. म्हणलें रातचें ना आपूण थिंगाच रावता म्हणूंक लागलो. आनी म्हजें तेणें जाय तें सांगलें. म्हजें फाटलें कितें आहा पळय तें सांगलें. हांव सरप्रायज. फाटलें कितें सांगलें, फुडें कितें आहा पळय तें सांगलें. आनी आयचो दीस येवन म्हाका जें पळय ताणें सांगलेलें त्या बाबान त्या जाणटेल्यान तें आयज खरें जाता. पावलो फार्मागुडी ते कडेन. आतां शंकराक लेगून सांगलां येता आसतना आनी तेणें म्हाका आयज म्हाका कांय खबर नासली. तेणें म्हाका आयज हेचो बड्डे म्हणून म्हाका तेणें घातलेलो दिपेशा. सडनली म्हाका फोन मारलो तानूरच्यान आनी हेणें शंकरान चल म्हणलें आनी वाटेक हांवें ताका ही सांगली. आनी आतां म्हाका उगडास नासलो मनीशान म्हाका हें करतच म्हाका सांगपाक पडलें. जेन्ना हांवें ताका थिंगा देवूं येयलो हिंगा पुरो म्हणूंक लागलो. आनी हांव फुडें गेलो. बाबा बऱ्या भाशेन वसा म्हणूंक लागलो. आनी रावंड अबावटा कडेन जर पावता आनी फाटल्यान आशान पळय मनीस ही घडणी म्हजी. आनी आयचो दीस तेणें पळय म्हजें सांगलेलें आनी तें पळय आतां फुडें तें आयज म्हाका पडटा. म्हटल्यान म्हणून हांव नको तुमचो हें पडून फुडें आयज जाग्याचेर पावला ताका जो मनीस म्हाका हें जाल्लो ताका हांव देव बरें करूं. आनी जे जाग्याचेर आतां ओन्ली राखणदारांच्या जाग्यातून तुमी पळाट करूंक वतात हें आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटाक म्हणटा. तुमच्या भलसांक लागून वा तुमच्या फायद्याक लागून असले हिंगा दुर्दशा पण नाका. ती म्हजी एकूच शिटका. देव बरें. आसूं नाजाल्यार वाळपयचो आमचो मारू आसूं किंवा बांदोडेचो कटमगाळ दादा आसा हे मिनिस्टर हे देवाक कित्याक भिना. आणि एक सांगता देव जेन्ना उठतले पळय तेन्ना काबार जातले. आमी मानता तुमकां सरकाराक सांगता देवाची परीक्षा पळोवं नाका. हाहाकार जातलो. कित्याक काय म्हणल्यार राखणदार ते शिमेचे सदांच म्हणटा देवाक उलो मारतगीर देव खंय बिजी आसता अशें ल्हानपणान आमकां सांगताले. देव खंय ब्रह्मांडान इतल्या कोटी लोकांचे इतलें आयकुपाक शकना म्हणून ताणें गांवा शिमेर राखणदार दवरला. कित्याक राखणदार दवरला कित्याक पयलीं आयकल्ल्यो काणयो सांगता. हो राखणदार चूड घेवन भोंवतालो लोकांनी पळयल्ले आसा. स्वता म्हज्या आज्यान सांगला आमचे गोरवां बोकडे आसतना एक मनीस चलता तेणें भिवू नाकात हो राखणदार आसता. हे जर आमकां शिकयलां ह्या मंत्र्याक हे आमदारांक तांच्या आवय बापायनी हे शिकोवना. तुमकां घरा कडेन मंत्र्याक काणयो सांगूना देवाच्यो. राखणदार म्हणजे देव आमकां शिकयला. आणि आम्ही भोगलाय बी खूप जणांनी रातचे खंय आसतना एक उलो कानार आयकलो आसतलो किंवा जाणट्यांनी सांगला भायर पयला
आवाज येतो हो राखणदार सळ सळ करून भोवता हो राखणदार हे आमच्या मनान आसन तुमकां कशें दिसना हांव म्हणटा हे आमदार मंत्री करपाक तरी कितें सोदता कितलो पयसो जाय आमी IITक विरोध करना करा पूण देवाचे जागे जे राखणदार म्हणटात हांकां नश्ट करून तुमी खंय पापा फेडटले आमकां खबर ना आमी सदांच कटमगार दादाक मानता आनी लास्ट पर्यंत आमी हांगा आमची भूमी देवाची भूमी राखपाक काम करतली. आयज कारापुरतो जो प्रोटेस्ट आसा तो 85 दीस आयज सुरू आसा आमचो आनी आयज जशेंच तुमचे हांगासरलो राखणदार जो आसा कटमगार दादा तसोच आमचो जो रवळनाथ दादा आसा राखणदार त्याच्या जाग्यारूय अशीच व्हडलें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा प्रोजेक्ट केल्लो आसा हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा त्या खातीर आमी ह्या दादा कडेन तुमकां पण सपोर्ट करपाक एक बस भरून आमचे सगळे जितले प्रोटेस्ट करपाचे आसलेले आमचे जितले गांवकरी ते सगळे आयज हांगासर येयल्लेले आसा तुमकां एक सपोर्ट दिवपाक आनी एक सांगपाक पण की जसो आमी 85 दीस लढो दिता आमी आनी चालूच आसा आमचो जो आमकां रवळनाथ थंयचो आमच्या राखणदारांची शक्ती दिल्लेली आसा तशीच ह्या दादाची तुमकां पण शक्ती मेळो आनी हो तुमकां पण अशीच हिम्मत दिव की हो जो लढो आसा तुमचो तो फुडें चालूच रावनी. तशेंच हांव तुमच्या जे गाराणे घालता तांकां रिक्वेस्ट करता की आमचे जे गांवकरी येयल्लेले आसा तेंच्या खातीर एक बरेचशे गाराणे घाला की हे जो प्रोटेस्ट आसा जे गांवागांवांनी चल्लेले आसा ते सगळ्यांक एक शक्ती मेळोनी आनी सगळ्या लोकांक सगळ्या गोंयच्या लोकांक एक शक्ती मेळोन हे गांव जे आसा गोंयाचे ते गांव आमी वाचोवंक जाय आनी हीच तुमकां एक विनंती करता की तुमचे जे गाराणे घालपी जे आसा तांकां विनंती करता की तेणी आमच्या लोकांक आनी तुमच्या लोकां खातीर परत एकदा एक गाराणे घालून आमकां ह्या प्रोटेस्टाक सक्सेस मेळोवपा खातीर एक विनंती करता तुमची. धन्यवाद. ते राखणदार देव आसा पळय ते आमी सगळे देवाक मानता पूण आयज काल कितें जालां जाल्यार ह्या मंत्र्यांनी आनी मिनिस्टरांनी देवाक बसून विकून काडलेले आसा. तुमकां खबर आसतली फाटल्या इलेक्शनाक 8 जाण देवाच्या फुड्यान हे केले आनी काडले आनी BJPन गेले फोट उलयले. हांव तुमकां एक काणी सांगता. कांय वर्सां पयलीं म्हाजो आजो सांगतालो तो रेना बिना करतालो तो खंय एका बाबाच्या अशेंच घुमटेन गेलो अशीच सुवातेन गेलो आनी थंय एकलो बाबा विडी ओडटालो. तो बसलो तेज्या फुड्यान त्या बाबान फाटल्यान एकलो आसलो भुरगो तो येवन सांगूंक लागलो बाबा बाबा म्हणलो वात काबार जाल्या देव काळखान पडटलो. तो म्हणलो अरे तुका कित्याक पडला रे तो जाय जाल्यार आपल्याक हाडटलो दिवो म्हणलो तुका कित्याक पडला. 10-15 मिनटां वात पालोवंक येयली अकस्मात एक गाडी येयली तेलाचो धबो दिलो आनी गेले. ही देवाची सासाय. आयज जावं कटमगार बाबा जावं देव देवाक लोकांची गरज ना. देव आपली रक्षण करपाक जावं देव आपली सासाय सांगपाक देव प्रथम आसा. पूण फक्त कितें आसा तेका जाय हो गांव हे लोक एकठांय रावल्ले. देवाक नाका तुमी दुश्पटन पडलेले तुमच्या भितर पार्थिलां जाल्ली. देवाक जाय एकठांय रावले आनी हेंच हांव तुमचे कडेन मागता. आयज तुमी फुडाकार घेतला देवाची वाट राखपाक ते मागता तुमचे कडेन फक्त कसलोय पॉलिटिकल प्रेशर येवन तुमचेर खंयचेय मंत्री तुमकां सांगो हाडून दिवं तुमकां अशें येतलें की पयशे दिवन कुशीक काडटले. कित्याक हेंचे आतां हेतूच तो जाला तांकां इलेक्ट करून हाडलेले आमी आमचें बरेपण करपाक. पूण तेंच्यांनी कितें काय म्हटल्यार स्वताचें बरेपण स्वताची भलायकी करपाक हेजो उजार केल्लो आसा. त्या खातीर मागता ह्या गांवच्या हांगासर आयकल्ले प्रमाणे 4 गांव आसात. 4य गांव हांगासर ह्या अधिकाऱ्याक सारखे मानतात. त्या खातीर मागता तुमचे कडेन कितलीय फूट पडो सगळे जाण एकठांय रावात. आमी तुमच्या बरोबर आसात. कितलोय तुमी फक्त उलो मारा. सगळे एक्टिविस्ट म्हाका आयज पळय एका उल्याचेर सगळे एकठांय जाले. सगळे तुमी एक उलो मारात आमी आसा. पूण मागता तुमचे कडेन सगळे एकठांय रावात आनी हे आमी जरूर जिखतले. देव बरें करूं.